सोपा वसुली करतानाच धमकी देऊन खंडणी घेवपाचो प्रकार शिरगावच्या लयराई देवळा लागसार घडला। या प्रकरणात दिवचल पुलिशेन BNS कायद्या खाला गुन्यांव नोंद करून चौकशी सुरू केल्या। फाटल्या 19 एप्रिल ते 27 जुलै मेरेन खंडणीचो हो प्रकार घडला। सोपा वसुली करपी अजय गावकारान सोपा वसूल करतानाच धमकी देऊन 57,350 रुपया खंडणी घेतल्या, अशें उषा गावकर हांणी पुलिशेंत केल्ल्या कागाळीत म्हणलां। शिरगावच्या श्री लयराय देवळा कडेन फुलां विकपी फूल विक्रेत्यांकडल्यान जबरदस्तीन खंडणी वसूल करपाचो प्रकार घडला अशी खवदळ घालपी म्हायती फुडें आयिल्ली आसा। हे विशीं उषा गावकर हे फूल विक्रेते बायलेन दिवचल पुलिशेंत कागाळ केल्ली आसा। दिवचल पुलिशेन हे कागाळीची दखल घेवन गुन्यांव नोंद केला आनी ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू केल्लो आसा। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सोपो एकठांय करपी अजय गांवकरान आपणाक जितीच मारपाची धमकी दिवन बळजबरीन आपणा कडल्यान जवळपास 57,350 रुपया खंडणी वसूल केल्या अशी कागाळ उषा गांवकर हे बायलेन दिवचल पुलिशेंत केल्या। 19 एप्रिल ते 29 जुलै मजगती खंडणी वसूल करपाचो हो प्रकार घडला अशें तिणें कागाळीत स्पश्ट केल्लें आसा। मजगती हे विशीं लयराय देवस्थान समिती कडेन संपर्क केलो तेन्ना ह्या प्रकरणा कडेन देवस्थान समितीचो अजिबात संबंध ना अशें देवस्थानाचे अध्यक्ष दिनानाथ गांवकर हांणी स्पश्ट केलें। गोमंतक TV खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत।